कंप्लीट जावना, फिजिकली कंप्लीट जालो. टेक्निकल म्हटल्या नंतर आमकां लोकांची सुरक्षा पळोवपाक जाय आनी लोकांची सुरक्षा ज्या दिसा कंप्लीट जाता. आतां फॉर एग्जाम्पल आमचो हो जो ओवरब्रीज आसा आमचो बानोडे वचपाचो महालक्ष्मी, तो कंप्लीट जालो, पूण टेक्निकली तो कंप्लीट जावना, फिजिकली कंप्लीट जालो. ताजे वयल्यान लोकां जर हांव सोडटलो जाल्यार म्हाका काही गोष्टी करपाक जाय आनी त्या खातीर म्हाका 1 म्हयनो जाय. हांव ऑलरेडी माननीय मंत्री भारताचे नितीनजी गडकरी कडेन उलयलो आनी ताणें एश्युरन्स दिलां की आपूण फक्त ब्रीज ओपन करपा खातीर येवपाक तयार आसा आनी त्या प्रमाणे ताका डेट दितलो आनी ताज्या हातान ते इनॉग्रेशन करतलो. इट वील बी समवेअर इन द फर्स्ट वीक ऑफ डिसेंबर किंवा सेकंड वीक ऑफ डिसेंबर अशें आमचें प्लॅनिंग आसा. आनी म्हाका खबर आसा प्रश्न कितें तो, कारण थंय सिग्नल्स बसोवपाक कारणीभूत हांवूच आसा. म्हाका पूर्ण म्हायती आसा त्या ब्रिजाची, इतल्याच न्हय त्या रस्त्याची म्हाका म्हायती आसा पूर्ण. आनी डेली सादारण 7 दिसां एकदां तरी इंजिनियरांक घेवन हांव ताची मिटिंगूय घेता. जो आमचो अंडरपास आतां जो आमचो साफा मशिदी कडेन चालू आसा तो कंप्लीट सादारण डिसेंबराच्या एंड पर्यंत जावपाक जाय अशें आमी हें दवरलां. आनी जो फ्लायओवर मागीर जो अंडरपासीस आसा ते सगळे मार्च म्हयने ओपन करून तो फूल रोड कार्यान्वीत करतलो आनी त्या बरोबर धवळी बायपासूय कार्यान्वीत करतलो बिफोर मार्च. कंप्लीट जाल्ल्या ब्रिजा वयल्यान गाडयो खाली आसा, ताका भंय काय ना. पूण फाल्यां सकाळीं जर एक्सिडेंट जालो, कारण हें सगळें फोर्सार चल्लां, जें कितें एक्सिडेंट जर जालो ताका सरकार जबाबदार ना. कारण आमी थंय स्पश्ट सांगलां टेक्निकली थंय खूब गोश्टी करपाच्यो आसा. फॉर एग्जाम्पल दोनूय सायडींनी रिटेनिंग वॉल्स बांदपाच्यो आसल्या, पूर्णपणे डांबरीकरण करपाचें आसा आनी फुडलो जो रोड आसा एप्रोच रोड ते कंप्लीट करपाचें आसा. आनी जो पर्यंत ते कंप्लीट करना तो पर्यंत ते ओपन करप आनी पब्लिका टू कीप इन डेंजर हें आमकां गव्हर्मेंटाक मान्य ना. पब्लिकांनी यूज करता, एक्सिडेंटली यूज करपाक जाता पूण डेली तो यूज करचो न्हय.